मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयची दिसुती आमकां काळोखांतावन आमी उजवाडांत येवन जियोंक जाय, पातकी जिवी सांडून बरी जिणी जियोंक जाय म्हणलो संदेश प्रगटून आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें इजाया प्रवादी आमकां सांगता जाबुलोन नेप्ताली ह्या करावळी प्रदेशांनी लोक काळोखांत जिवन आसतले, पातकी जिवीत आनी खोटेपणान ते जिवन आसतले, तांचेर काळोख पडलो. त्या देखून तो आतां बरवसो तांकां दिता. काळोखांत येतल्यांक देव आतां एक उजवाड फांकयतलो, तुमचे पातकांत हांव तुमकां सुटका दितलो म्हणलो बरवसो दिवन आसा. तर कितें पुराय इजाया प्रवादीन सांगलें आनी बसयल्लें आयच्या वांजेलांत जेजू येवन जारी करता. जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो आमचो सोडूनदार जावन आमच्या पातकाचो काळोख हांव उडोवच्याक आनी आमकां देवाचो मोग आनी दया आनी बोक्षणें दिवच्याक. देवाचें उतर तो प्रगट करता, लोकांक बरी जिणी जियोंक तांकां तो उलो दिता. आनी अशें जेजू ह्या संवसारांत आमी जिविताचो उजवाड जावन येता, संवसाराचो उजवाड जावन येता. आमच्या पातकाचो काळोख हांव उडोवन घेवन देवाच्या मोगांत आनी देवाच्या कृपेन जियोंक तो आमकां शिकयता. अशें देवान बसयल्लो तो उजवाड जेजू क्रिस्त जावन आसा. ते देखून आमी जेजू आमच्या जिवितांत स्विकार केल्यार आमकांय तो पातकांतले सोडयता, आमच्या जिवितांत असलो तो काळो पयस करता. वय केन्ना आमी पाताक आदारता, खोटेपणांची येता, आमी जिवीत काळोखाचें जाता, आमचें कुटुंब काळोखाचें जाता आनी आमचे समाज काळोखाचें जाता. तर आमी निराशे जावची गरज ना. जेजू ह्या संवसारांत आयला आमी जिविताचो उजवाड जावन आनी संवसाराचो उजवाड जावन जेसुरचे आमी आयल्यार ताचें उतर आमी आयकल्यार आमच्या पातकाचो काळोख तो हांव उडोवन घेवन ताच्या मोगान ताच्या कृपेंत आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक तो आमकां उलो दिता. तर जेसुरशी आयल्यार आमच्या पातकाचो काळो पयस जाता आनी आमी देवाच्या मोगांत आनी कृपेन जियोवची कृपा तो आमकां फावो करता. हो संदेश आयच्या दिवसुतीचो जावन आसा. तशें आज पवित्र सभा बायबलाचो आयतार देवाच्या उतराचो आयतार म्हूण संभ्रमून आसा आनी हो आयतार संभ्रमून देवाचें उतर कितलें मोलादीक आनी पवित्र जावन आसा, आमी जिवीत बदलूची सकत तांतू आसा म्हणून आमकां दाखोवन आसा. वय देवाचें उतर आमकां एक भंडार जावन आसा. देवाची खुशी आनी देवाचो संदेश पवित्र पुस्तकांत देव आमकां उडापें करता आनी कळीत करता. ते देखून देव कितें पुरा बसयता तें जारी करता. देवाच्या एकाच्या उतरान हो संवसार ताणें रचीत केलो. मोयजेन बेतकाटी मारल्या वेळार दर्याचे उदक 2 कुशी रावून ताका सुखी वाट तयार जाली. अशें देवाच्या उतरा वरवीं अद्भुत आश्चर्या घडचें आमी पोरण्या सोल्यांत पळयता. आनी नव्या सोल्यांत जेजू येता देवाचें उतर जावनूच तो आमचे मदें वस्ती करता, देवाचें उतर प्रगटता. देवाची उतराची सकत ताणें आमकां दाखोवन दिल्ली आसा. वारें वादळ आयल्या वेळार एकच उतरान ताणें तें थांबयलां. उदक आसलें ताणें वायन केलां. पिडेस्ता एकच उतरान बरें केलां. मेल्ल्या एकच उतरान उठ म्हळ्या वेळार ते जिवन जावन उठलात. असली सकत जेच्या उतरांनी आमी पळयल्ली आसा. ते देखून जेजू कितें आमकां प्रगट करता ताचें उतर मोलादीक जावन आसा. ताचें उतर आमच्या जिवितांत गेल्या वेळार तें आमकां बदलिता, आमकां नवे व्यक्ती करता आनी आमच्या जिवितांत आश्चर्य अद्भुतां करची सकत ताच्या उतरांत आसा. वय जेचे उतराची सकत आमच्या जिवितांत आमी भोगूंक जाय. जेच्या उतराची सकत आमी भोगूंक जाय जाल्यार ताचें उतर आमी आयकूंक जाय, ताचें उतर नियाळूंक जाय, ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियोंक जाय. मरियम मायेन चाकरां सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा. ताणें उदक भरलें आनी उदकाचे जेजून आशिर्वाद गायलो, उदक आसलें वायन जालें. तर जेजून आमच्या जिवितांत अद्भुतां करूंक जाय जाल्यार आमी जेजू आमकां कितें सांगता तें आमी करूंक जाय. जेच्या उतरा प्रमाणे आमी केल्या वेळार जेल्या वेळार आमी जिवितांत अद्भुत आश्चर्यां घडतात. जेच्या उतराची सकत आमकां भोगूंक मेळटा. ते देखून जेचें उतर आनी देवाचें उतर आमी आयकुया, तें आमी आमच्या जिवितांत अळवडसिया. जेच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवया. त्या दळा जेजू आमच्या जिवितांत आशिर्वाद ओतलो, आश्चर्य अद्भुतां करतलो आनी आमकां देवाच्या उतराची आनी जेच्या उतराची सकत आमकां आमच्या जिवितांत भोगूंक मेळटली. असलो संदेश आयच्या ह्या देवाच्या उतराच्या संभ्रमांचो जावन आसा.